एज जशें मनशाचें वाडटा डे बाय डे, तो भुरगो जाता काय जाणटो जाता तेणें ज्या मनशाक उगडा सुराना नांवाचो, ज्या मनशाक कितें आसा फुडलें तें कळना, तर तेच्या बद्दल उलोवन म्हाका दिसना कितें फायदो ना. पयली खबर म्हटल्यार ताणें दुसऱ्याची नांवां येयना, ज्या वाड्यान गांवांत रावता थंय कितें येयना, ताका खबरूच ना. ताणें आपूण कोण आनी कितें हें समजून घेवचें म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता एक व्हडली खबर म्हटल्यार आमच्या जीत बाबान ताचें बरें उत्तर दिलेलें आसा. ताचें कितें आनी कशें, आमी ल्हान मनीस आसा ना म्हणना, सो तो खंय आहा तें ताका कळलेलें आसा आनी हांव तें स्टँड जाता तेका. पूण तो एवरी नाव एंड देन म्हणटा तूं हिंगा वयता थिंगा उलयता, थिंगा वयता थिंगा उलयता, थिंगा वयता थिंगा उलयता. कितें कितें केलां तें कांय तुका कळना. म्हाका एक सांग, जो तो कितें उलयलो तो पेडण्यासून उलयला काय पेडण्याच्या भायल्यान उलयला तें ताका पयलीं विचार. आमी जें कितें उलयता आसा तें पेडण्याच्यान उलयता आसतलें, तो आमचो डिफरन्स आसा. इतलेंच म्हणणें आसा, जो कोण कितें उलोवंक सोदता तेचेर हांव काय उलोवंक सोदिना, पूण ज्या मनशाक पेडणेकारांनी आमदार केलो, ज्या मनशांनी आमच्या पेडणेकारांनी ताका उपमुख्यमंत्री पद दिलें, तशेंच ताका कितें ना कितें खूब कितें कितें दिलें. आनी सगळ्यांत बरी म्हटल्यार ताका आमच्या पेडणेकारांनी आ मरण म्हणटा तशी पेन्शन दिलेली आहा. मागीर मरो जायसर तेच्यान ती पेन्शन मेळटली. हे पेडणेकार कितें तरी बरें दितात हें सिद्ध करून दितात. पण आयज ताणें आमकां पेडणेकारांक कितें दिलें हें ताणें सांगचें आमकां. कित्याक काय म्हणशीत आयज भुरग्यांक जॉब्स ना, भुरग्यांचे एम्प्लॉयमेंटाचो व्हडलो इशू आसा. सगळ्यात आनी सद्या मेजर इशू आसा टॅक्सीकारांचो इशू आसा. ताणें म्हणटा सदांच म्हणटा तो आपण हे एअरपोर्ट खेचून हाडलो, आपण आयुष हॉस्पिटल हाडले, लोकांची गरिबांची जागो घेवन सरकाराक दिले. आमच्या पेडणेकारांचे जे शेताची जमीन आसली ती घेवन त्यांनी सरकाराक दिली, म्हणजे आमचे त्यांनी पोट आमचे आडोवन दवरले. ज्या मनशान हे आमकां आमच्या भुरग्यांक जर नोकरी ना, आयज आमकां कितें स्टेटस ना, सांगपाचें म्हळ्यार ताणें आमी ताका पेन्शन दिला, पण ताणें आमच्या भुरग्यांक युथांक जर आमकां जाल्यार तेणी आयज पेन्शन दिलेलें आसा. हांव हे कंपेर करता आनी हे तुमी चिंतात कितें पेडणेकारांनी ताका दिलें आनी पेडणेकारांनी आयच्या टायमाचेर पेडणेकारांक ताणें कितें दिलें तर तें टेन्शन दिलेलें आसा. तशेंच जो पेडण्या येयल्लो इलेक्शनाक 2007 तो सदांच म्हणटा हेणें कितें केलें ताणें केलें. तरी पेडणेकार तेणी जेन्ना 2007 पयलीं पेडण्या साठी कितें केलें तेणी तेचें तुमी एक्सप्लेनेशन तेचे कडेन मागात. तो तेन्ना पेडणे आशिल्लो काय मडगांव आसलो आनी ताणें कितें केलें तें सांगचें ताणें. दुसरें, तो इलेक्ट जावन आठवड्यासून एकदां पेडण्या बाजारान येतालो ऑफिसान, निवडून काडटाले पेडणेकार, पण आठवड्यासून एक दीस तो पेडण्या आसतालो. जो मनीस केन्ना म्हणजे 365 डेज पेडणेकारांक दिवंक सोदिना, तो पेडणेकार काळजान आहा, पेडणेकार देव आहा, हे तुमी तर ताका कशें विचारिनात तुमी. दुसरें म्हटल्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट, 2007 येयलो तेन्ना ताचे ऑफिशियल इनकम एज पर ताचे इलेक्शन कमिशनाचे 81 लॅक्स कितें तरी आसले एसेट्स. 5 वर्सां भितर 200% जाले, म्हणजे 1,60,00,000 सुमार जाले. त्याच्या 5 वर्सांनी त्याचे इन्कम 500% झाले. हे ऑफिशियल इन्कम सांगता तुका इलेक्शन कमिशनरच्या हिशोब. त्याच्या उपरांत त्याच्या तिसऱ्या टर्माक ताणें 1000% झाले, म्हणजे 8 crores एंड अबव झाले. म्हाका ताणें एक सांगचें, जर ह्या मनशाचे पेडणेकारांनी जर इन्कम 1000% केले, तर पेडणेकारांचे इन्कम हाणें कितल्या जाणांक 1000% करून दाखयल्या ते ताणें सांगचें. आनी तेन्ना ताणें म्हणचे आमी पेडणेकार देव कितें आहा तें सांगचें. जर पेडणेकार देव आसा जाल्यार हो देवचार आसा म्हणपाक म्हाका तरी दिसना.